भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजी विनवणीन देवान केलोली विस्मिता आयकून व्हडा भरवशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन, निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सरभोंवती म्हज्या करण्यांनी देवाचें उतर परगटूंक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इस्ता, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उशीर वळखून घेता. आयज सेंट अँटनीचें फेस्त आमच्या शिवोली आनी आमच्या सगल्या शिवोलकारांक आनी गोंयकारांक, I wish all of you all a happy feast of Saint Anthony. May our Saint Anthony continue to bless each one of us and keep us in good health. Thank you. ह्या भाग्यवंत आंतोनीक भेटवल्ल्यो फिरगोजीचो पादविगार कसो हांव खुशाल जाता आनी आमचे पोरजेक शिवोलेची ते भायर सगलो भोंवतणचो लोक आनी गोंयचो लोक हांगा येता, तांकां हांव ह्या भाग्यवंत आंतोनीच्या फेस्ता सुमयार परबीं दिता. इतल्या भक्तीपणान ती येतात, आयज पयससून येतात, पावस पडूं, वत आसूं, बरे भक्तीपणान. ते प्रमाणे हांवें तांकां व्हडलो एरेंजमेंट केला, व्हडलें पेंडोल घातलां आनी बरी कदेली घातल्यात, कित्याक आमकां दिसलें आमचे कमिटीक चड लोक येता, वाडय म्हूण. आनी ह्या आतां मिसाक ओवर 2000 लोक आसलेलो, हें केन्नाच जावंक ना, पूण हांव खुशाल इतलो लोक भक्तीपणान वांटो घेता. आनी भाग्यवंत आंतोनीन तांचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण हांवें मागला आनी आज दीसभर मागतलो. आमची एमएलए आयिल्ली आसा, तिका हांव येवकार दिता. हांगासर आमच्या लोकां पासत ती जाय ती वावर करता. तिचेरूय, तिच्या घरकाराचेर, आमचो एमएलए कलंगूटचो, ताचेरूय, मायकल लोबो आनी डिलायल हांचे दोगांचेरूय आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आनी सगल्या आमच्या शिवोलच्या लोकांचेर, जो हांगा आहा, भायर आहा आनी दुसऱ्याय इर्गोजेंच्या लोकांचेर, हो सगलो लोक जो हांगा येता, क्रिस्तांवच न्हय, जाय ती हिंदू लोक येतात, मुस्लीम लोक येतात, तांचेर लागून भाग्यवंत आंतोनीची मजत मागून आशिर्वाद मागता. म्हजें नांव एलिसन, एलिसन फर्नांडीस. हांव फाब्रिकाचो अटोर्नी. ह्या वर्सा आमचें फेस्त, फेस्ताक जायतो लोक येयलो, त्रेजणांक, हजारांनी लोक येयलो. आनी ह्या वर्सा आमी आमच्या पादविगारान, रेवरंड फादर डॉक्टर सुकूर मेंडीस हाणें खूब तयारी केली. तेंची कमिटी आसल्यो वेगळ्यो वेगळ्यो, तांकां घेवन सगळें प्लॅन केलें आमी. पयलेच फावटी ह्या वर्सा व्हडलें पेंडॉल घातलां, first time in the history of our church, लोकांक भिजोना जावपाक. आनी म्हाका दिसता आमकां बरें जायते फिडबॅक मेवल्या की ह्या वर्सा प्लॅनिंग बरें आसलें, सगळें ठाकठीक जालें. आनी अदीक करून आमी आमचे दिनवास आमच्या जे कोण लोक येयल्या तेंच्यांनी मांडावळ बरी भाशेन सांबाळ्ळी म्हणून, आमचे आश्रदांचे आयकलें म्हणून. आनी ह्याच नेटान हांव सगल्यांक फेस्ताची, सांतानूच्या फेस्ताची म्हणून परबीं दिता. आनी सांतांतून तुमचे सगल्यांचेर आशिर्वाद घातल्या पुरो, जे तुमी मागूंक येयल्या तांगोर इगोर्जेन आमचे नाम लायव स्ट्रिमींग चॅनलाचेर पयलें आसतलें तुमी आमची त्रेजणां फेस्ताक कितें तरी मागलां तुमी सांतानुजी कडेन, सो तें सांतानुजीन तुमकां दिवचें. आनी हांव जाणा आनी खात्री आहा म्हाका, सगल्यांक मागल्या, मागता तितलेंय दिता म्हणून. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.